Psalm chapter 138 verse 8. सरस्पर मुझे खातीर सगळें करतलो. सरस्परा तुजो मोग सस्नाक तकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडी नाका. Luke chapter 6 verse 46. म्हाका तुमी सुमया सुमया म्हणून आपयतात, पूण हांव सांगता ते तुमी करिनात कित्याक. John chapter 6 verse 51. हांवूच तो संगीतांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सस्नाक जी येतलो. संवसारात जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजें समाज. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यार, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, वडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. Psalm chapter 51 verse 10. एक निर्मळ काळीज म्हाका रुसून दी ये देवा, एक नवो तिरोत्मो मुजे भितर घाल. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृश्टीक येतेल्या जेजूक पळयो जुवांव म्हळें, पळया देवाची शिडी, संवसाराची पाप काडटा ती. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवची नाका. Isaiah chapter 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुसयता, तशें हांव तुमकां बुसयतलो. जेरुसलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. Isaiah chapter 30 verse 18. पूण सरस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवंक आसा. तुमची काकूळट करूंक तो उरता, कित्याक सरस्पर न्याय नीतीचो देव, ताचेर भरवसो दवरता ती सुभागी. Psalm chapter 46 verse 7. दळबरेचो सरस्पर आमचो तुबे आसा, याकोबाचो देव आमचें कोटें. Psalm chapter 109 verse 1. हांव स्तुती करता त्या देवा, ओगो रावा नाका. John chapter 14 verse 14. तुमी कितेंय मुजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइजेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरता ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद. Psalm chapter 118 verse 7. सरस्पर म्हज्या पक्षेक आसा, तो म्हजो आदार, म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. Psalm chapter 10 verse 14. पूण तूं खरेंच पळयताय, कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्या तूं ती देखताय. निराधारे तुजेर पातयेला, अनाथाचो आसरो तूं सेकलो. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ पडजडतले. लजेन तुमची तकली पदाक तुमी खिदीस घालची नात.